स्पेशल फिल्म फेस्टिवल मराठी फिल्म फेस्टिवल कितें जालें एक्चुअली? हय, गोंय सरकारान जो 10th, 11th आनी 12th एडिशन ऑफ गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल अनाउन्स केला, ताजें जें नोटिफिकेशन आसा तें 2014चे आनी इट इज फॉर 5th, 6th आनी 7th एडिशन ऑफ द फिल्म फेस्टिवल. सो हें जेन्ना स्टेट फिल्म फेस्टिवल अनाउन्स जालो तेन्ना आमी इमिजिएटली ताजेर हें केल्लें की बाबा हें नोटिफिकेशन बी सारकें ना, तर ताजेर कांय जालें ना. ताजे नंतर आमी फाटीं ESGचे जो जनरल मॅनेजर आसा तांकां एक मेमोरेंडम दिलो फिल्म फ्रेटर्निटीन आनी तांकां सांगलें की हातूंत तुमी करेक्टीव एक्शन घेयात, पूण तरी कांय जालें ना. ताजे नंतर काल आमी ESGच्यो वायस चेअरमॅन मॅडम दिलायला लोबो हांकां मेळ्ळे आनी तांणी आमकां सांगलें की आज हांगा CM येवपाचो आसा, तेन्ना तुमी CMाक घेवन मेळात आनी CMा मुखार ते मांडात. आनी आतां आमी आमचे बरोबर देविदास बाब आमोणकार आसा, इज अ रजिस्टर्ड फिल्म प्रोड्युसर. दिलीप प्रभुदेसाय आसा, साईश पाणंदीकर आसा जो लिरिसिस्ट एक्टर, ऑगी डिमेलो आसा जाका बेस्ट डायलॉग एवॉर्ड मेळ्ळा स्टेट फिल्म फेस्टिवलाक हाजे पयलीं. ज्ञानेश्वर गोवेकर ताजी फिल्म ऑफिशियल सेक्शनान 2 फाटीं स्क्रीन जाल्लें आसा. आनी हांव विशाल काकोडे, हांव एक्स गव्हर्निंग बॉडी मेंबर ESG. तर आतां आमी CMाक जेन्ना हें नोटिफिकेशन दाखयलें, CMाकूय तें पटलें की हें नोटिफिकेशन सारकें ना, पूण CM म्हणटा की आतां इतलें अर्जंटली ते कशें करप शक्य आसा. तर आमी सांगलां की जर तुमी हें एमेंड केलें ना जाल्यार इट वील कम अंडर लिगल स्क्रुटिनी. कित्याक आउटडेटेड हाजेर नोटिफिकेशनाचेर तुमी फिल्म फेस्टिवल कसोच हें करपाक शकनात, होल्ड करपाक शकनात. त्या भायर तातूंत आनीक मेजर डिस्क्रिपन्सी आसा, म्हणजे जी एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया सांगल्या तातूंत भितर फक्त 15% गोंयकार टेक्निशियन आनी एक्टर हें तातूंत मेन्शन केल्लें आसा, which is complete injustice on the local actors, local film fraternity. कित्याक हे उलटे आसपाक जाय. 85% गोंयकार आनी 15% भायले, पूण हें जावं ना. ताजे नंतर तांणी आनीक हें केलां, म्हणजे ज्यो कॅटेगरी एवॉर्ड्साक दिल्यात शेड्यूल 1 आनी शेड्यूल 2, तातूंत भितर फिचर फिल्म कॅटेगरी जी आसा ताका 19 एवॉर्ड आहा आनी नॉन फिचर फिल्म जे आसा ताका फक्त 5 एवॉर्ड आसा. आनी ह्या 5 एवॉर्डा भितर बेस्ट डायरेक्टर किंवा बेस्ट एक्टर हांकां एवॉर्ड ना. तर ह्यो सगळ्यो डिस्क्रिपन्सी आमी CMाक सांगल्यो. आतां तांणी वायस चेअरमॅनाक सांगलां की ESGचे जे ऑफिसर्स आसात तांकां आपय, आनी आमी आतां तांचे मुखार हें मांडटले. आनी ताणें तांकां सांगलां की जमता जाल्यार बुधवार पर्यंत आपूण हें नोटिफिकेशन रेक्टिफाय करता आनी नवें इश्यू करता. आनी हें जेन्ना नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें तेन्ना हो पयलोच जो पॅरेग्राफ आसा तातूंत तांणी बरयलां की 2011 जें नोटिफिकेशन केल्लें तें नोटिफिकेशन हें जाता म्हणून, म्हणजे सुपरसीड जाता म्हणून. तर अशें आतांच्या फिल्म फेस्टिवला खातीर तांणी खरें म्हणजे नवें नोटिफिकेशन करपाक जाय आशिल्लें, तें तांणी करूं ना. ताजे नंतर दुसरी जी हें आसा ती पळय, हांगा तांणी बरयलां कितें 5th एडिशन, 6th एडिशन आनी 7th एडिशन. आनी ही फिल्मां खंयची 1st January 2008 to 2009, 2010, 11 आनी 12, 13. तर आउटडेटेड पिरियडा खातीर तुमी आतां फिल्म फेस्टिवल कसो घेवपाक शकतात. तिसरो आमी जो हें ऑब्जेक्शन हाडलां तें हें पळय, हांगा फिल्म्स ऑफ वीच अ मिनिमम 15% ऑफ स्क्रीन आर्टिस्ट अँड 15% ऑफ मेन टेक्निशियन्स मस्ट बी ऑफ गोवन ओरिजीन, म्हणजे 85% भायले जाले. आनी नेक्स्ट इज मेजर हें म्हणटा तो पळय, हांगा 19 एवॉर्ड तांणी दाखयल्यात आनी हांगा फक्त 5 एवॉर्ड, आनी हातूंत भितर बेस्ट एक्टर, बेस्ट डायरेक्टर हांकां एवॉर्ड ना. फिल्म जे करता ते डायरेक्टराची स्कील सगळी, ताकाच जर तर एवॉर्ड ना जाल्यार नॉन फिचर फिल्म कॅटेगरी कशी. तर हें जेन्ना नोटिफिकेशन कोणी केलां इट इज म्हणजे विदाउट प्रॉपर एप्लिकेशन ऑफ मायंड. आनीक आमकां आतां अशेंय दिसता की तेन्ना कोणाक तरी भायल्यांक एकोमोडेट करपाक जाय म्हणून हें केलां आसतलें, पूण आमी आतां CMाचे नदरेक हाडून दिलां आनी CMानी सांगलां की आय वील म्हणजे डू इट बाय वेनसडे म्हणून. सो वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट. तुम्ही जर मातशी इन्व्हेस्टिगेट केल्ली तुमकांच कळटलें की 15% जे गोंयकार आहा आनी 85% जे भायले आहा ते कोणाल सिनेमा आहा. ताजें आमी नांव घेनात, पूण तुमी जर मातशें इन्व्हेस्टिगेट केलें जाल्यार तुमकां कळटलें की ह्यो रुल्स आनी रेग्युलेशन कोण करता आनी कित्या खातीर. थँक्यू.